मुद्दे खूब आसा. मेन म्हणटा ते आमचो आवाज, गोंयकारांचो आवाज, वो वॉयस इन पार्लमेंट, वो कोण आसतलो, कोणाचो आसतलो, जो गोंयकाराचे चित्ता, गोंयच्या खातीर कितें तरी बरें करूंक चित्ता, आनी जाचेर मेन म्हणटा तें कोणाचो दबाव आसचो ना, हायकमांड टायप दबाव आसचो ना. आतां कितें, आतां 3-3 MP आसून सुद्दां कांय फायदो ना गोंयकारांक, कित्याक जो पर्यंत अमित शाह सांगना तो पर्यंत ते तोंड उगडूंक शकना. दुसरे सायडीनी तीच परिस्थिती. म्हणून आमी कितें म्हणटा, आमचो स्वताचो इंडिपेंडंट आवाज, गोंयचो आवाज, हो पयलीं पार्लमेंटान गाजोवपाचो, पावोवपाचो, नॅशनल स्टेजीर आमचे इशू हाडपाचे. खुबशे इशू आहा. मेन मुद्दे आमी घेतल्या ते एनवायरमेंट, हो सगळ्यांवून एनवायरमेंट म्हणटा तो चडान चड गरजेचो. गोंयान हार्डली आतां कांय उरोंक ना, कित्याक सगळें लुटून खाल्लें आसा. आनी चड करून ज्या एनवायरमेंटा खातीर लोक हांगा येता, ट्युरिजम जें जातालें, तें सुद्दां आतां सामकें वगडावन बसले आमी. ताजेर आमचो बरो आसतलो. आमचें कल्चर, आतां कल्चर म्हणटा म्हणटा कितें कल्चर, आमची जी आयडेंटिटी आसली गोंयकारपण, एक युनीक आयडेंटिटी आसली, हें कांय जाण गोंयकारपण गोंयकार म्हणून ताणें तें भलतेंच केलें. गोंयकारपण आमचें जें आसा तें मनीसपणाचें गोंयकारपण, वीथ मनीसपण म्हणपाक हरकत ना. आनी शेवटी गवर्नन्स, आज गवर्नन्स म्हणटा तें कांयच ना, झिरो जालां, कांयच ना. म्हणजे खंयचे सरकारी कचेरीन वच, कितेंय वच, लोक पावट्यो मारता, फाल्यां यो, परवां यो, आनी कोणाकूच खबर ना, आनी ट्रान्सपरंसी ना. तर आमच्या राज्यान कशें आसतलें, आमच्या राज्यान टोटल ट्रान्सपरंसी आसतली. जीं डिसिजनां घेता तीं डिसिजनां कशीं घेतलीं आनी तें आमी वॅबसायटीचेर अपलोड करता. इवन आतां आमी डेली करीत आयले तें. सो एनवायरमेंट, कल्चर, गवर्नन्स ह्या तीन मेन मुद्द्यां भितर जे सगळे मुद्दे येता ते आमी फोकसान हाडटले आनी ताचे खातीर आमी झुजतले. मायनींग इशू पयलू रचपी कोण, 2007 आनी 2012 दरम्यान कोणी तरी रचलो वो मायनींग इशू जो नासलो, म्हणजे एक्सेसीव मायनींग जालें. मायनींग चलतालें, बरे भशेन चलतालें, लिमिटेड. ताका जे सस्टेनेबल म्हणटा, राहुल गांधी कितें तरी म्हणून गेला सस्टेनेबल, ताका कितले पर्यंत आतां ताणें फिडींग दिल्लें म्हाका खबर ना. पूण मायनींग आतां सामकेंच बंद पडून कितें जालां, वर्कर जो आसा मायनींग वर्कराचे सगळ्यांत चड त्रास जे आमी पळयल्या त्या वाठारांत भोंवून, ताची आमकां चिंता आसा. ताजेर कितें तरी सोल्युशन काडपाक आमचो मेन मुद्दो आसतलो. आनीक एट द सेम टायम मायनिंगाक लागून खूब एक्सेस मायनिंगाक लागून त्रासूय जाल्या, एनवायरमेंटाक त्रास जाला, कितले एक्सिडंट जावन लोक मेल्या. हें कश कित्याक लागून जाता, कित्याक हें रेगुलेशन सारकें जायना. अनरेग्युलेटेड मायनींग म्हणटा ताका, धांव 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 मेळटा तें खा अशी परिस्थिती जावपाक जायना. सिस्टमॅटीक रेगुलेट करून, फुडले जनरेशनाचे विचार करून हें मायनींग जावपाक जाय अशें आम आदमी पार्टीक दिसता. ओके, आतां पर्रिकर ना, पर्रिकर ना म्हणून BJP कितलो इफेक्ट जातलो गोवान? म्हाका दिसता गेले एक वर्स जेन्ना एक्स चीफ मिनिस्टर पर्रिकर बरें नासले आनीक तेन्नाच्यान वो इफेक्ट जावपाक लागलो. आतां पर्रिकर ना काय आसा ताचेर आनी इशू उरोंक ना BJP. BJP बद्दल विचार लोकांचे ऑलरेडी सामकेच वायट जाल्ले आसा. आनीक जर सामान्य मनीस आसा, कॉमन मॅन, खंयच्याय वाठारांत जर पयशी जाल्यार तो सुटका सोदता. आतां तो सामको चेपला भारान, सगळो भार ताचे तकलेर पडला. वेवसाय ना, भुरग्यांचें शिक्षण सारकें जायना, ट्रान्सपोर्टेशन ना, आनीक जे बेजीक इशूज आसा, भलायकी म्हण, मागीर तुजे कितें छोटे बारीक बारीक धंदे, तितून GST त्रास, तितून डिमोनिटायझेशनाचो त्रास, हे सगळे त्रास सोसून सोसून तो कॉमन मॅन सामको चेपला. तातूंतल्यान सुटका करपाक आमचें मेन हें आसतलें. आनी तातूंत पर्रिकर आसलो आनी नासलो कांय फरक पडना. हो आमचे पार्टीन एज्युकेशन मिनिस्टर ना म्हणून मुद्दो घेतलेलो कित्याक, एक दाखोवन दिवपाक गोंयचे पोरजेक की हांकां कितलें इम्पॉर्टन्स एज्युकेशनाचें आसा तें. जर प्रिंटींग आनी स्टेशनरीचो पोर्टफोलियो जर त्या लिस्टान येता, एलोकेशन ऑफ पोर्टफोलियोज म्हणटा तितून, जाल्यार मेन एज्युकेशनाचें नांवच येना. इन अदर वर्ड्स, एज्युकेशन CMA कडेन आसा तें बरें आसा, पूण तितून येवपाक जाय आसलें. दीस इज वन ऑफ द मेन पोर्टफोलियो खंयच्याय गवर्नन्सान, हें तितून येवपाक जाय आसलें, स्पश्टीकरण येवपाक जाय आसलें. दुसरें म्हणटा तें म्हणटा एनवायरमेंट सुद्दां तितून ताचो आसपाव ना. कित्याक ना? कित्याक हांकां एनवायरमेंटाचेंय पडोंक ना आनी हांकां एज्युकेशनाचेंय पडोंक ना. हांकां फक्त पडलां तें हॉर्स ट्रेडींग कशें चालू दवरपाचें आनी कशी आपली सत्ता सांबाळपाची.